Local residents of Potrem in Bhati area of Sanguem have demanded the government's urgent intervention in repairing the lone 30-year-old bridge in their area. They allege that despite reminders, the bridge is seen crumbling on the sides. Residents also fear that since the bridge is frequently used by school buses, it could be a disaster in the waiting. पोत्रेम म्हणते भाटी पंचायतीच्या ज्युरिडिक्शना येता. गेली 6 वर्सां हो विषय तो पुलाचो असो तो जाल्लो क्रिएट जाल्लो. एक सायड आसा ही आसा ती सगळी त्या टायमाक कोसळ्ळी आनी तेन्ना प्रसाद गांवकार हो आमदार आसलो आनी त्या टायमार आमी सगळ्यांनी आवाज उठयतरी तेणें सायडीन कोसळ्ळे थंय एक पिचिंग करून घेतलें टेम्पररी. हो पुलाचो कठोडो सगळो आतां जे पिचिंग केल्लें तें बी सगळी कोसळ्ळां. गेली 6 वर्सां तेजे नंतर जेन्ना इस्टिमेट करून कितें करता म्हणून कितें सांगलें बांदून घेता म्हणून सांगलें बॉर्डर ती अजून कांय जाल्ली ना. आतां परिस्थिती अशी जाल्या एक सायड ही हे पळय एक सायडीन हे पुलाची हे सगळें देंवलां आनी जो सकयल जो खांबो आसा खांब्याचो अर्दो पार्ट भितरल्यान कोसळ्ळो आसा. हो केन्ना मोडत म्हणून कांय गॅरंटी ना. ह्या गव्हर्मेंटाची इतली दुर्लक्ष आनी ह्या पुलाच्या वयले सायडीन ते केबल चलता केबल घातल्यात. हे केबलाची दशे पळय दाखयता ते शॉर्ट जाय सगळे केबल शॉर्ट जाता कितें चालू आसा. ह्या सायडीन बसी वयतात ही पळय फाटल्यान हे बसी तेकता हांगा हे सायडीन तेकता बसी तेकता गाडयां तेकता. तरी पूण आमदाराचे ह्या स्थानीक आमदार आसा आनी तो मंत्री आसा तेका ह्या हेचेर कोणाचें पडलें ना. फक्त आतां इलेक्शन लागीं पावलें म्हणटरी सगळें तो येवन लोकां थातूर मातूर उत्तर दितलो आनी हांच्यान पळ काडटलो. त्या टायमार पयशांच्या आधाराचेर आमिशी दाखोवन धमकी दिवन ही मतां घेवपाचो ती बरी कला तेंचे कडेन आसा. पूण जे आतां इतलीं 6 वर्सां जालीं ह्या पुलाची जी दशा आसा ती आजून कांय मेळटना. ह्या हेजेर डिपार्टमेंटान स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची सामकी अत्यंत गरज आसा. नाजाल्यार फुडल्या थोड्या तेंपान हांव आमच्या टिमी सकट ह्या डिपार्टमेंटाचेर मोर्चा घेवन वचपाची हांवें तयारी केल्ली आसा. कित्याक हो आमदार बेश्टी बरी आनी समजोवपाचो न्ही तो आपल्या जाय तेंच करपाचो. लोकांक फक्त सेल्फ हेल्प ग्रूप हेका तेका घेवन आमिशी दाखोवपाची आनी मिटिंगेक घेवन तांकां लोकांक फोटोन मतां घेवपाची. डेव्हलपमेंटाची कांय पडून गेल्ली ना. मेंटेनन्स म्हणटा तेजी हितूंक लक्षांक नासता. त्या खातीर डिपार्टमेंटान त्वरीत तेचेर एक्शन घेवची आनी कितें तो उपाय काडचो. आमी अशें आयकलां की ह्या रोडा वयल्यान स्कूल बसी वयता म्हणून व्हडली कदंबा. ह्या हांगा पोत्र्यांक ह्या गव्हर्मेंट हायस्कुलाची स्कूल बस येता स्कूल आनी जर तर पूल जर असो असो जालो जाल्यार ह्या पावसाक ह्या लोकांची सामकी हालत आसात. त्या खातीर हांव परत डिमांड करता आव्हान करता डिपार्टमेंटा कडेन आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन हेंचे जे तिकती करून दवरले हेचे पुलाचेर आनी बसी आनी PWD कडेन की हेणी त्वरीत हेचेर एक्शन घेवची. Like, subscribe and get notified.